बॉडी खंय काडून तेंच्यांनी उडयली मारून बिरून म्हणून म्हाका जस्टीस मेळचें ना। आनी ते म्हणटा ते कितें घाटी भायले लोक तेंचेर आमी विश्वास करिना। मेन म्हणल्यार आमचो बाबा विश्वजीत राणे सदांच आमच्या वांगडा उबो रावपी मनीस हो। आमी म्हणटा तेका आमचो लाडको बाबा म्हणून। पूण हांगा दिसता कितें आयज खंय तरी तो आमकां फाटल्यान सोडून वयता कसो। आनी रिक्वेस्ट करता आमकां जस्टीस मेळोंक जाय म्हणून। जे 3 भुरगे आजुनूय तांकां मेळना अशें खंयच्याच हितून आसचें ना काय बाबा हे क्रायम जाता आनी तो क्रायम जो मनीस केला तो मेळना म्हणून। हांगा अशें जर जावपाक लागले जाल्यार वुमन सेफ्टी म्हणटा ती ना अशें म्हाका दिसता। आता हे बाउन्सर येयला पुलीस म्हणटा की कोणी हाडला, शाहिदान हाडूंक ना, फुलोनान हाडूंक ना, रियान हाडूंक ना, आमी हाडले। हांव प्रश्न करता PIचेर आनी पुलीस डिपार्टमेंट वालपयचेर। सगळ्या जाग्यांचेर पळोवपाक गेले जाल्यार जस्टीस गोंयांत खंयच मेळना। कारण स्कॅमाचे स्कॅमा जाल्यार तुमचो कोण तरी करणारो बसलेलो आसा हे सबंद दिश्टी पडलेलो आसा आयज। मॅडम येवकार तुमकां गोवा रिपब्लीक 24 तासार। आनी तुमी लास्ट टायम एक प्रेस आपयलेली आनी आयकपाक येयला कितें तरी जस्टीस मेळपाक शकता म्हणून तुमकां कितें इन्सिडंट कितें आहा आतां? जस्टीस म्हणल्यार म्हाका जस्टीस मेळोंकूच ना। कित्याक जाणा हांवें एप्लिकेशन दिवन म्हाका FIR 25 hours जात्या उपरांत म्हाज्या हातीन मेवली। FIR मेळोन 24 वरां जावन गेली जाल्यार आजुनूय तेंच्यांनी त्या मनशांक अरेस्ट करूंक ना म्हणून कांयच ना। म्हाका सांगलें कितें तूं घरा कडेच राव, तुका केन्नाय वयर पुलीस स्टेशनार आपयतले। पूण आजून मेरेन म्हाका पुलीस स्टेशना वयल्यान एक कॉल पासून येवंक ना म्हणून कोण म्हाज्या घरा पासून येवंक नाका म्हाका इन्फॉर्म करपाक बाबा तांकां धरला तूं यो म्हणून आयडेंटिफाय करपाक आपयता म्हणून सांगलेलें। ओके जाल्यार हांव कितें म्हणटा कोणी सांगलेलें तुमकां आयडेंटिफाय करपाक आपयतले अशें? PSIन म्हटलेलें। PSIन? हय आनी कन्सर्न PI कितें म्हणटालो? कन्सल्ट PI कितें म्हणटा तेजे आजून आमकां ट्रेस जावंक ना म्हणपा लागलो पयलीं। कळ्ळें तेजो एड्रेस आपणाक ट्रेस जावंक ना, तेजें कितें तरी नांव फूल नांव कितें तरी दी म्हणून। ओके आमी तेजें नांव नको, जस्ट आमकां कितें इन्फॉर्मेशन आसलेली आमी ती दिली। ओके आनी आमचे कडेन एक आसलेलें कितें लास्ट टायम तेंच्यांनी हांगा घर आमचें ते बुलंद शेकाचें बांदता आसतना ताका आमी हाडोवपाक गेल्ले तो एक व्हिडिओ आसलेलो त्या व्हिडिओन ते आहा। तो व्हिडिओ आमी तांकां दितकच मागीर तेंच्यांनी कितें म्हटलें तेज्या उपरांत तुमी आतां चला तेजो एड्रेस ट्रेस जाला आमी ताका अरेस्ट करतले म्हणून 24 वरां भितर। 24 वरां भितर अरेस्ट करता म्हणलेलो मनीस आतां 24 वरां जावन गेली आजून त्या मनशाक काय तेंच्यांनी हाडूंक ना म्हणून कांयच ना। अशें जर जावपाक लागले जाल्यार वुमन सेफ्टी म्हणटा ती ना अशें म्हाका दिसता। वुमन सेफ्टी ह्या पुलिसां कडेन आमच्या बायलांक सेफ्टी दिवंक जायना। ताका लागून हांव कितें म्हणटा म्हाका आजून जस्टीस मेळोंक ना सो म्हाका जाता तितले बेगीन हेंच्यांनी जस्टीस दिवचो। कित्याक हांव म्हाजें काम सोडून आयज 3 दीस जाले घरा बसलां। हांव घरासून म्हाका कामाक वयता, हांव डेली बेजीस जोडपाचें मनीस। 3 दीस म्हणटकच म्हाजें कितलें लुकसाण हांव जाणा। तुमकां कोणी सांगलें घरान बस बीन म्हणून अशें? म्हाका सांगलें काल PIन सांगलें तूं आयज वचो नाका घरा कडेन अवेलेबल राव कित्याक एनी टायम तुका आपयतलें म्हणून सांगलें। आयज कितके दीस जाले तुमी घरा आसा? आयज 3 दीस जाले ही कंप्लेन केल्या त्या दिसाच्यान आयज 3 दीस जाले हांव घरात कडेन आसा। म्हणजे गोवा पुलिसा कडल्यान तुमकां आजून कसलेंच जस्टीस बीन ना अशें गोवा मेळोंक पुलिसा ना? कडल्यान आजून म्हाका कांयच हें मेळोंक ना। आनी FIR लॉन्च जावन आतां कितको आवर्स जाले? FIR लॉन्च जावन 24 hours जावन गेले। आजून हेजेर कितें रिपोर्ट बीन अशें गोवा पुलिसान दिवंक ना तुमकां? ना आजून कांयच दिवंक ना, आजून कांयच मेळोंक ना म्हाका ना म्हणून तेंचो कॉल पासून येवंक ना म्हाका। ओके तुमकां तुमचो आतां फूल फाटल्यान ग्रीन बेल्ट जो आसा न्ही तुमकां दिसता हो खंय तरी सोंपोवपाक PIयूच सपोर्ट करता अशें दिसता तुमकां? मे बी दिसता म्हाका कित्याक म्हणटकच आतां पळय हो आमचो एक्चुअली ग्रीन झोन बेल्ट आहा आमची एन्सिस्टर प्रॉपर्टी। ओके सो हेंच्यांनी एक घरा बांदून हेंच्यांनी हांकां स्टे ऑर्डर हाडून स्टे ऑर्डराक कोण फॉलो अप करिना। आपले जाय तशे घरा बांदून थोडे लोक रावले पासून आनी आमी जेन्ना वयता कंप्लेन करूंक हेच्या पयलीं आमची कंप्लेनी घेयन आसलेले। तेन्ना होच PI आसलो हांगा? ना दुसरो आसलो हय तेका लागून। ओके आनीक कितें सांगपाक दिसता आतां तुमकां जो कन्सल्ट PI हेजेर कितें एक्शन घेयना म्हणून? ना हांव कितें म्हणटा तेणें एक्शन घेवपाक जाय। 24 वरां एका कामाक जर लागपाक लागली हेच्या फुडें म्हाज्या वांगडा बरें वायट जालें तेच्या आनीक म्हाका दिसता 24 वरांची डबल जातली। मे बी हेंच्यांनी म्हयन्या उपरांत म्हाजी बॉडी खंय काडून तेंच्यांनी उडयली मारून बिरून म्हणून म्हाका जस्टीस मेळचें ना। आनी ते म्हणटा ते कितें घाटी भायले लोक तेंचेर आमी विश्वास करिना। तुमी आतां कंप्लेन कोणा कोणाच्या नांवार दिल्या? कंप्लेन FIR केले ती तेजें नांव शाहीद शेख तेजी बायल। ओके तेजें आनी बिलाल आनी तेज्या वांगडा आनी 2 जाण आसलेले। ओके आनी टोटल 3 जाण ते
आनी शाहीद शेखाची बायल आसलेली. ओके. सर, तुमकां कितें सांगपाचें दिसता? जो आतां तुमचो ग्रीन बेल्ट जो आसा आयच्या तारखेन सोंपपाच्या प्रकरणाचेर पावला असो दिसता. तर कितें सांगपाचें दिसता तुमकां? ग्रीन बेल्ट आतां एक्चुअली कन्सर्न डिपार्टमेंटान तेणी चिंतूंक जाय. आमी उलयता, हांवें लास्ट टायम सांगलेलें, आमी जे उलयता तुमी व्हेरीफाय करा म्हणून. बाबा हे कितले वेळ सत्य उलयता ते पयलीं ते चिंतूंक जाय. आतां आमी पळोवंक गेल्यार एक एप्लिकेशन आमी म्हयन्याक 2-3 म्हयने जाले हेजी एफआयआर रजिस्टर कर म्हणून रियान शेखाची, की आमची ही कल्टिवेशन आहा तेणी उडयले, आमचो पूर्ण घर आहा ते आमी कलेक्टराक बी आमी डेप्युटी कलेक्टराक बी आमी हें केलां की बाबा आमचो पूर्ण घर आसलो, आमची काजी आसली, सगळें तेणी डिस्ट्रॉय करून उडयला आनी हांगा इल्लिगल घरांक तो सपोर्ट करता. आतां हे बाउन्सर येयला, पुलीस म्हणटा की कोणी हाडला, शाहिदान हाडूंक ना, बुलोनान हाडूंक ना, रियानान ना, आमी हाडले. हांव प्रश्न करता PIचेर आनी पुलीस डिपार्टमेंट वालपयचेर की ही बाउन्सर आमी हाडल्यार आमीच केस केले कशें जालें न्हू असो प्रश्न. हे उत्तर तेंच्यांनी दिवप हे आमकां प्रश्न घालता की एड्रेस हाडा म्हणून. जेन्ना हे वाळपय हांगा बिंदास भोंवताले, हांगा रावन गेले ते. एक टायम आमी बुलोन शेखाचेर आमी व्हिडिओ बी आतां तुमकां सबमीट करता, 100 मारून हांगा पुलीस वाळपयची येयल्ली आनी तेन्ना रिकॉर्डिंग केल्लें. तेन्ना ते बाउन्सर आहा म्हणून तेंच्यांनी फक्त आमकां स्टॉपेज ऑर्डर दी म्हणून सांगलें. स्टॉपेज ऑर्डर हाडून बी हेंच्यांनी काम चालू जालें आनी स्लॅब बी घालून घेतले. आतां सेकंड पॉयंट आमचो हो जो सेक्रेटरी आसलो आदलो, हे पळय ही RTI आमी RTI हेजे भयणीच्या नांवार काडलेले. तितून 10/2 इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन म्हणून आमकां RTI कोण कितें कितें केलां ते दिवचे. हेणी आतां कितें केलां, 4 जाणांचेच दिलां आनी 3 घरां हे रियान शेख हो आमचो जो MOU मारपी आहा तेजे कित्याक डॉक्युमेंट दिवंक ना तेणी उत्तर दिवपाचें. तसोच तेणी तो ट्रान्सफर केला म्हणून लास्ट टायम व्हिडिओचेर तुमकां सांगलेलें की हेणी असो ट्रान्सफर केला म्हणून. आतां तेणी हे RTI दिवंक ना हें कारण कितें? RTIचो मिनींग कितें सेक्रेटरीक विचारता हांव. लिपोवपाचें काय दिवपाचें तें हें उत्तर हें दिवपाचें. सपोज हे व्हिडिओ समज डायरेक्टर व्हिडिओ बी पळयता जाल्यार तेंच्यांनी म्हाका हो आन्सर दिवपाचो RTI हो दिला तो सारको आहा काय ना. परत आमी RTI मागला. आतां समज तोय सारको ना जाल्यार कोण जबाबदार? व्हिडिओ, डायरेक्टर ऑफ पंचायत काय सेक्रेटरी? आनी हे जे बाउन्सर आहा हे पुलिशेर आमकां प्रश्न करपाचे पयलीं बाबा हे जमनीन तांकां कितें लिंक आहा, 10/2 ते कोण बाउन्सर कोण हे आउटसायडर वाळपय जाल्यार तेजे आजून कारवाई कित्याक ना? ओके. पुलीस आमकां विचारता तेजो कितें तरी इन्फॉर्मेशन आमकां दिया. आमकां इन्फॉर्मेशन विचारपाक हांवें ताका कंप्लेन केल्या, हांव ताका इन्फॉर्मेशन कशें दितलें? म्हाका खबर ना ते मनीस खंयचे म्हणून आमी पुलिसांकडे गेल्या. कित्याक म्हाका हेल्प जाय म्हणून हांव पुलिसांकडे गेल्या. जाल्यार रिटर्न पुलीस म्हाका म्हणटा तेजो एड्रेस कितें तरी आमकां दिया म्हणून. हांव खंयच्यान दितलें तेजो एड्रेस? आतां तुमकां जेन्ना ते बाउन्सरांनी एसल्ट केलेले हय. तेन्ना तेज्या खातीर तुमकां कन्सर्न डिपार्टमेंट जे पुलीस आसा तेंच्यांनी तुमकां हेल्थान बीन अशें व्हरता बीन अशें कितें हेल्थान म्हणलें? व्हेलेले तेंच्यांनी दुसरे दिसा आफ्टर 24 hours जावन म्हाका हेल्थान व्हेलेले. ओके. हेज्याक पयलीं व्हरूंक ना? तेच्या पयलीं व्हरोंकूच ना. तेच्या पयलीं म्हाजी FIR तेंच्यांनी बरोवन पासून घेवंक नासलेली. आमी तांकां हे टायप करून व्हरोन दिल्या तितलेच. तेज्या उपरांत कांय ना. म्हणजे गोवा पुलीस वाळपयचे आसा ते फेल जाला अशें म्हणटा तुमी? फेल जाला. म्हाका दिसता खंय तरी तेंच्या भितर इन्वॉल्व आहा. हांव डायरेक्ट म्हणटा कित्याक सांग, म्हाका अजून जस्टीस मेळोंक ना. ओके. म्हणजे PI हितून इन्वॉल्ड आहा अशें असो म्हणटा कसो तुमी? दिसता म्हाका. म्हणून तो इतलो स्लो काम करता न्हू. ओके. सर, तुमी पंचायतीन गेल्लेले न्ही? हय. पंचायतीन तेंची काल मिटींग जाली आनी भायरचो न्यूज काडला हिसपान ते म्हणटा की आमी डेमोलिशनाक वयचे ना. आनी तेंचो पर्सनल इंट्रस्ट आसूंक शकता. मात ते कितें म्हणटा इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन हें फुडें ते करूंक दिवचे ना, स्पेशली 10/2. ते आतां मंडे आमी ऑफिशियली सेक्रेटरी कडेन वयतले तेन्ना कळटलें आमकां की बाबा हेंच्यांनी ठराव कितें घेतलो तो. आनी कितें जाता ते डेप्युटी कलेक्टर थ्रू जावं न्ही म्हणटात ते, आनी हायकोर्ट किंवा सिवील कोर्टान. तुमकां समज डेमोलिश कितें करूंक जाय तुमी तशें या म्हणटा, मात आमी करचें ना म्हणटा. अशें इनफॉर्मल हें. पण डेप्युटी कलेक्टर जो आसा पण डेटीची डेटी दिता आनी थंय प्रेजेंट रावना, तर हेजेर तुमचें कितें म्हणणें आहा? हें आतां लोकांनी चिंतपाचें. हें आतां आमी उलयतात हे तिसरो व्हिडिओ म्हाजे हिसपान. डेप्युटी कलेक्टरा जेन्ना भायले एक सोड, भायल्यांची सेटींग पयलीं जाता केसीची. आमी आतां एक केसीक आतां 3रो म्हयनो आतां लागलो. मार्चान आमचो 12 तारखेक कितें दिला. म्हाका 3 डेटी हें कारण कितें?
कसलो इंट्रस्ट किंवा तुजो पर्सनल रिजन जाल्यार सांगपाचें. हरशीं गव्हर्मेंट खंय ना खंय अपॉयंट करता ना दुसरो, जेन्ना हो नासता तेन्ना ते एडिशनल चार्ज दिता, ते कित्याक दिना गव्हर्मेंट. ही केस आर्ग्युमेंटार आहा, फायनल जावपाचे मार्गार आहा, तेन्ना डेप्युटी कलेक्टरना हेजें मिनींग कितें, लोकांनी जज करपाचें. हांव उलयतां काय बाबा डेप्युटी कलेक्टर सारको उलयता काय हें सारकें उलयता, लोकांनी जज करपाचें की हें जजमेंट गव्हर्मेंट कशें दिता ह्या. ओके. तर म्हाजो एक बाबा कडेन रिक्वेस्ट आहा, बाबान मातशें हेजेर मातशें एक्शन घेवचें. कित्याक ह्या घाटयांक लागोन हो बाबाचें नांव पाड जाता. हांगा मातशें प्लीज दोवो घालपाचो, म्हाजी मागणी इतलीच आहा. संदीप बाब, जे प्रकरण आतां 70 भागान चलता, हे जे आमचे ग्रीन बेल्ट आसा आनीक खुबश्या जाग्यांचेर इलिगल हावजीस 70 येयल्यो, 70 येवन बाउन्सर आयले. बाउन्सर सेफ्टी ह्युमन्सा खातीर आसता काय इलिगल कन्स्ट्रक्शनां उबी करपा खातीर आसता? तुमकां कितें दिसता 70 भागान कितें चलता अशें? नमस्कार गोंयकारां. ग्रीन बेल्ट जो आसा तो राखून दवरलेलो आसा आनी राखपाचें जर काम केलां जायत जाल्यार तें आमच्या गोंयकारांनी केलां. आतां सोंपेपणान तेंच्या हातच्यान काडून घेवप. पंचायत बॉडी बदलत असतात, कारण इलेक्शनां जाल्या उपरांत दुसरे तिसरे कोण ना येवन बसतात थंय आनी आपल्याक जाय तशी रिजोल्युशनां घेतात आनी स्थायीक लोकांक फुड्यान घेयनासतना तेजेर डिसिजनां घेतली गेली वता. तितलोच कॉन्फिडन्सान जेची एन्सिस्टर प्रॉपर्टी आसात किंवा ते आसात जर जाणटे, तांकां फुड्यान घेवन तो विशय चालीक लावपाचो आसता. बरें, तेंची केल्लेली हांगासर झाडां, लायिल्लीं झाडां, ती ल्हानाची व्हड जाल्लेली झाडां, ह्या आयज हेंच्या टर्मान ती जर न सांगता जर मारली जायत आनी प्लॉटिंग करून विकता जायत जाल्यार हो ल्हान गुन्हो न्ही, हो सगळ्यान व्हडलो गुन्हो. पंचायत आपल्याक जाय ते करता. पुलीस स्टेशनार गेल्या उपरांत न्याय मागलो जाल्यार पुलीस स्टेशन आपल्याक जाय ते करता. म्हणजेच खंय तरी हेंचे शिजलेले प्रकरण दिश्टी पडटा. बाउन्सर सरकाराच्या डिपार्टमेंटा आसतना हांगासर बाउन्सर हाडप आनी बाउन्सराचें वर्चस्व दाखोवप हे कितपत योग्य हे त्या पंचायत बॉडीन चिंतपाचें आनी बसलेल्या आमदारांनी चिंतपाचें. कारण हे गोष्टी योग्य न्हू. खंयच्याय गोष्टीचेर येवप आनी त्या जाग्याचेर खंय ना खंय मोठ्या प्रमाणात दमदाटी दाखोवप. सांगपाची गजाल म्हटल्यार ओनर उरलो घरा आनी त्या ओनराच्या जाग्यार दुसरेच ओनर तयार जावप XYZ आनी त्या मेन ओनर आसा ताका न कळत ह्यो सगळ्यो जमनी सेल जावप. म्हणजे हांगा एक प्रश्न असो दिश्टी पडलो की खंय तरी जो सिद्दीकी लँड स्कॅमान गाजता तसोच हांगा एक क्रियान म्हणून तयार जाला अशें XYZ ह्याच पद्दतीन मोठ्या प्रमाणान ह्या 2 नंबर कामान आमच्या स्थायीक गोंयकारांक त्रास करपाक सोदतात. तेंच्या स्वताच्या हातीन आसलेली ह्यो प्रॉपर्टी सोंपेपणान काडून घेतले अशें तांकां दिश्टी पडटा. पळया, देव खंय तरी आसा आनी त्या जाग्याचो जाग्याकारूय खंय तरी बसलेलो आसा. हेच्याशी खेळ करचो न्ही. कारण हांव तुमकां एग्जाम्पल दितां की एक गोंयचो खासदार वचोन भायर तेजो एक्सिडंट जालो स्टेटी भायर. तशेंच आयज न्यू आमकां फ्रेश आयकूंक आयलां की गोंयचो एक आमदार बेळगांव वचोन कोणाचो हातच्यान मार खावन तेजेर हल्लो जालो. अशा परिस्थितीन तेजी डेथ जाली बेळगांवान. ह्या आमच्या
आमदारांक खासदारांक शिकवण ही चिंतपाचो टायम येयला ह्या गोंयान आयज. गोंयकारांक कडेन जर तुमी न्याय करूं शकना जाल्यार तुमचो कोण तरी करणारो बसलेलो आसा हे सबंद दिश्टी पडलेले आसा आयज. प्रत्येकान त्या पद्दतीन गोंयकारांक सांबाळपाची गरज आसा. गोंयकार हे राखणदार, गोंयकार राखता जमीन, गोंयकारांक सोंपोवपाचो प्रयत्न करचो न्ही. जितल्या धुमधडाक्यान फास्ट तुमचे डेव्हलपमेंट म्हणून जर तुमी घेवन चल्ला जायत जाल्यार तेका आमच्या गोंयकारांक भरकटून उडोवचें न्ही. गोंयकार हे गोंय सांबाळपाकूच बसलेले आसात हेचो विचारूय करचो. इलेक्शनाक निवडून येतले आनी पडटले बीन होय विचार करचो. जायत्यो गोश्टी बऱ्या जाग्यार घडोवपाच्यो ज्यो गोंयकारांक त्रास जावचो न्ही खंयच्याच वाटेन, तेचेर लक्ष दवरचें. हांव म्हणटा देवान सगळ्यांक बुद्धी बरी दिवची. बुद्ध जर बरी आसत जाल्यार सगळ्या घराण्यांचोय बीन उद्धार बरो जाता खंय. मग ती स्वताचें कर्म बरें जाय. खंयच्याच वाटेन नाका त्यो गोश्टी घडोवप आनी गोंयकारांक अशा पद्दतीन न्याय मेळनासतना भटकोवप ही सगळ्यान व्हडली चुकी. FIR जेन्ना फायल जाता तेन्ना तो FIR फायल करता आसतना उमेदीन वाट पळयता की खंय तरी त्या मनशांक हाडून भितून उडले गेले वतले म्हणून. पण 12/2/24 वरां ओलांडली. त्यांच्या सांगण्या प्रमाणे की अजूनही तेजेर ॲक्शन जाली ना. कारण ते खंय तरी धंदो वेवसाय सांबाळटा, ताका घरान बसून दवरले, तेचोय खंय तरी हातीन 2 पयशे मेळटले आसले तेकाय ते ना जावन गेले. त्या पुलीस स्टेशनार सांगलेलें तांकां PIन की आपूण खंयच्याय टायमार फोन करतलो म्हणून आनी तुमकां येवन हांगासर रुजू जावचें पडटलें. पण आयज आमी जेन्ना येयले हांगासर तेंच्या तोंडांतल्यान आयकलें की खरोखरच न्याय मेळपाक कितें परिस्थिती जाता ती. म्हणजेच कट्टेन उदक आसता तितून लेवल दिसती पडटा की नाक बुडोवन जीव दिवपाची पाळी असले ह्या जे चलयतात डिपार्टमेंटां असल्या लोकांचेर पाळी येयल्या. कारण फटींगपणां ही पुरेपूर दिश्टी पडटा. सर 70 भागान आतां ग्रीन बेल्ट सोंपता अशें दिसता तुमकां? पळयात न्ही, भायले लोक हाडून हांगासर बसोवप आनी तेंचेर जेन्ना तेंच्यांनी पंचायतीन वचून तेजेर कंप्लेंट दिवप तेन्ना घरांक नोटिसी सर्व जावपाक जाय आसलेल्यो. त्यो नोटिसी सर्व जाल्यो ना. डेमोलिशन करपाक जाय आसलेलें. पण एज पर तेंच्या म्हणण्या प्रमाणे की तांकां पंचायतींतल्यान रिप्लाय मेळ्ळो की आमी ते घरां मोडचे ना म्हणून. म्हणजेच बेकायदेशीर कामांक पूर्णपणे सपोर्ट करता ही पंचायत अशें दिसून येता. पंचायत सर मावीन गुदिनूक पडटा तर कितें सांगपाचें दिसता? मिनिस्टर फेल जाता पंचायत सांबाळपाक. आतां अशें दिसून येता की तेकाय बीन खंय वांटो वता काय आनी तोय उगी रावता. करा तुमी, सोडून दिया सगळें, गोंयकारांक काडा, धाडून घाला हांगासून अशें दिश्टी पडटा ह्या पंचायत मिनिस्टराचें. ज्या पद्दतीन हो ग्रीन बेल्ट हा TCP मिनिस्टर विश्वजीत आसा ह्या वाटेन आनी तेज्या कॉन्स्टिट्युएंसीन ही सगल्यो भानगडी चलता म्हणजे तो कॅपेबल ना अशें म्हणटा तुमी? पळया, बाबा म्हणून 70 म्हणूनच 70 उरल्या हे बाबाकूय खबर आसा. आतां ह्यो गोश्टी खबर आसतना हे जे भायले कोण येवन हांगासर जे चलयता दादागिरी ती खंय तरी म्हाका दिसता बाबाच्या फुडले ते तयार जावपाक सोदता अशें दिसता म्हाका. कारण बाबा इतले नांव पिड्यार करून घेवपाक बसोंक ना थंय. घराण्यांतल्यान जे राजकारण शिकोवन आयल्या ते त्या पद्दतीन तेंच्यांनी राजकारणान भरपूर आयुश्य घालयलेलें आसा. मागीर हेजेर खंयचो तरी वेगळोच परिणाम जावपाचो दिश्टी पडटा ह्या भायल्या लोकां खातीर. तर कन्सल्ट जो PI आसा तेका होम मिनिस्ट्री आमचो गोंयचो CM आसा दोतोर प्रमोद सावंत, तो फेल जाला अशें दिसता तुमकां? बरोबर आसा. जस्टीस दिवपा खातीर वुमन्साक सगळ्या जाग्यांचेर पळोवपाक गेले जाल्यार जस्टीस गोंयांत खंयच मेळना. कारण स्कॅमाचेर स्कॅमां, ही स्कॅमां पळयल्यार आमकां अशें दिसता डिपार्टमेंटां मोठ्या प्रमाणांत भितून गुंतल्या आनी गोंयकारांक न्याय दिवपाक कमी पडटा. आनी खंय तरी तो
जो लॉ अँड ऑर्डर मेंटेन करपाक जावो तो गोंयकारांक सोडून भायल्या लोकांक मोठ्या प्रमाणात हात दिता हें दिसून येता. कारण खंय तरी सॅटेलायट जे आसा पावल्या उपरांत ते सगळे खंय तरी निस्तरवपाचें प्रकरण वता. पण जस्टीस जो मेळपाक जो कायदेशीर तो मेळो गेलो वचना. म्हणजे हांगासर होम मिनिस्ट्री फेल जाल्ल्या हें मोठ्या प्रकारान दिसती पडटा. सर तुमी एक सिद्दीकीचें नांव काडलें मदीं आनी एक XYZ म्हटलें, कितें म्हणून प्रकरण तें मातशें आमच्या जनतेक कळपाक जाय आसलें. पळयात, सिद्दीकीन तुमकां सांगलें हांवें आतांच की ओनर उरलो घरा, जो जमिनीचो खरोखरच जो मालक आसा तो घरा उरलो आनी त्याच्या नांवान दुसरी नांवां तयार जालीं आनी जमणी विकपाक सुरवात जाल्यो. ताका खबरूच ना की म्हाज्या नांवान म्हाज्यो जमणी विकल्यो गेल्यो म्हणून. तो घरात बसून आसा म्हणून ती हांगा 10 घरां तयार जालीं. बेश्टीत हांगासर 10 घरां तयार जावंक ना. आनी जो दुसरो आसा त्याच पद्दती सिद्दीकी सारकिल्लो रियान म्हणटा तो खंय तरी ह्या डॉक्युमेंटाचेर म्हाका दिसता अडचणीन येवपाचो निर्माण जाला अशें दिसती पडटा हांगासर. म्हणजे त्याच प्रकरणान हेंचे हात अशेच गुंतलेले आसा हें दिसून येता. XYZ म्हटल्यार हीच गोश्ट आसा तेंची. हेतून TCP मिनिस्टर आनी CM इनवॉल्ड आहा अशें दिसता तुमकां? पळयात, म्हणून सांगता TCP मिनिस्टरा पर्यंत ह्यो गोश्टी पंचायतीन जेन्ना येदें व्हडलें गाजता तेन्ना TCP मिनिस्टराचें कितपत नांव पिड्यार जाता हें आयज दिसती पडटा. कारण भायले लोक येवन हांगा जर लोकल आमदाराक जर अशा पद्दतीन नांव जर घाण करपाक लागले बेकायदेशीर घरां उबी करून, जाल्यार खंय तरी गैर गेल्ल्या सारकें हें दिसती पडटा. आनी नांव भितून पिड्यार जाता पूर्णपणे हेंय दिसून येता. कित्याक एक टायमार बाबान अशें नांव करून दवरलेलें आसा ज्या जाग्यार बाबाक कसल्याच तरेचो अडथळो येवपाक जायना. अशा पद्दतीन आपलें नांव सगळ्या मिनिस्ट्रीन नांव बरें करून दवरलेलें आसा. आनी तशेंच होम मिनिस्ट्री म्हणशात तुमी जाल्यार होम मिनिस्ट्रीचें प्रकरण जर पळयशात जाल्यार सगळेच कडेन फेल दिसती पडटा. म्हाका दिसता की खंय तरी हें गोंयान ग्रीन बेल्ट धरून काना कोपऱ्या पर्यंत चुकीचो मॅसेज वता आनी लोकांक जो त्रास जाता मोठ्या प्रमाणान न्याय मेळपाक तो लॉ बिगाडल्या सारको बिगडोवपाचो प्रयत्न केल्ल्या सारको दिसती पडटा. कारण होम मिनिस्टरान हेजेर पूर्ण दखल बरी घेवपाची गरज आसा. कारण जर दखल जर घेतली ना जायत गोंयकारांची जाल्यार आमचो गोंयकार सोंपत वतलो. अशें हातीन कायदो घेवपाक प्रेरीत करचो आनी स्वताहून होम मिनिस्टरांनी स्वता लक्ष घालचें. ती खंयचीय कॉन्स्टिट्युएन्सी आसो, साखळे परतत मर्यादीत असो ना, पूर्ण गोंयचो चीफ मिनिस्टर होम मिनिस्टर तुज्या हातीन, सगळी डिपार्टमेंटां तुज्या हातीन त्या पद्दतीन चलता. ताका प्रत्येक हेका न्याय मेळपाक लोक तुज्या तोंडा कडेन पळयता. ओके मॅडम, तुमी आतां कंप्लेनर हय. आनी तुमकां जस्टीस मेळोंक ना. तर आयच्या तारखेन जो तुमचो ग्रीन बेल्ट आसा तो कोण तरी सोंपोवपाचो प्रयत्न करता. तर तुमकां कितें डिमांड करपाचो आहा आतां? डिमांड म्हणल्यार आतां ऑलरेडी तेंच्यांनी सगळे आमचो अर्द्यांतलो अर्दो जागो तेंच्यांनी विकलो. हांगा जालां कितें, हे रियान शेका असल्या चोराक लागून आमच्या भारतीय गव्हर्मेंटाचें आमचें हें जाता, नांव पाड जाता. मेन म्हणल्यार आमचो बाबा विश्वजीत राणे सदांच आमच्या वांगडा उबो रावपी मनीसो. आमचो आमी म्हणटा तेका आमचो लाडको बाबा म्हणून. पूण हांगा दिसता कितें आयज खंय तरी तो आमकां फाटल्यान सोडून वयता कसो. कित्याक ह्या चोरांच्या फुडल्यान अशें दिसता काय हे चोर जे येयल्या पळय हांगा चोरून हे खावपाक येयल्या पळय, अशें दिसता काय ते आमच्या गव्हर्मेंटाक भियेना, ते पुलिसाक भियेना, तांकां कायदो हो लागू जायना. आयज पासून आमी कितें डॉक्युमेंट वर्क केला कायद्यान रावन केला. कायदो आमच्या हातीन आमी घेवंक ना, आजुनूय घेवंक ना. आमी आजुनूय रिक्वेस्ट करता आमकां जस्टीस मेळोंक जाय म्हणून. जे 3 भुरगे आजुनूय तांकां मेळना. अशें खंयच्याच हितून आसचें ना काय बाबा हे क्रायम जाता आनी तो क्रायम जो मनीस केला तो मेळना म्हणून. हांगा सारकें ते ओपन दाखोवन दिता की बाबा आमी तेंच्या वांगडा आहा, आमी तुमच्या वांगडा आमी कंप्लेनर जावन आमी हे मागता जस्टीस मागोंक वयता न्हू. आमकां थंय वचोन अशें बेश्टें बसोवपाचें धाडपाचें, तेजेर एक्शन तुमी घेयना अशें दिसता काय खंय तरी ते बी मनीस तेंची कितें तरी जाता, तेंकांय कितें तरी फायदो आहा तेंच्या वांगडा म्हणून ते आमकां निग्लेक्ट करता. आजून 24 वरां लायतात पळय
तेजेर साफ दिसून येता की तेंकाय कितें तरी फायदो आहा थंयसर, म्हणून हे इतलो डिले करता. एक बायल मनशाक जर इतलो डिले जाता जस्टीस मेळपाक, हेज्या फुडें कितें विस्वास दवरपाचे गोवा पुलिसाचेर की बाबा हेज्या फुडें कितें जालें जाल्यार आमी तुमकां रोखडे हे जस्टीस मेळपाक उबे रावतले म्हणून. तुमकां कितें जाय? तुमकां जो आतां इन्सिडंट घडला तेजेर प्रॉपर इन्क्वायरी जाल्लेली जाय. इन्क्वायरी जाल्ली जाय, ते मनीस कोण ते हांगा कित्याक येयले, माझ्या प्रॉपर्टीन कित्याक येयले अरेस्ट ते, जावंक जाय सर आनी तेंकां कोणें हांगा हाडून दवरला, गॉडफादर कोण त्यांचा? तेंकां कोणें हाडून दवरला ते आमकां कळोंक जाय न्हू. कित्याक आमी हे तरी एरियेचे मनीस न्हू ते, ह्या तरी एरियेचे मनीस न्हू ते, कित्याक येयलेले हांगा, कोणें हाडला तेंकां आनी कसल्या कामाक हाडला तेंकां हांगा. ओके सर, ज्या पद्दतीन हांगा डिस्कशन चलता आनी पब्लिकाक इन्फॉर्मेशन मेळटा गॉडफादर, आनी हो गॉडफादर त्या रिहान शेखाच्या तकलेर आसा, तुमकां हेजेर कितें म्हणणें दिसता? पळया ही आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी जी आसा वाळपय, ही बाबाच्या हातीन आसा. गॉडफादर म्हणपाक हेंचो कोण गॉडफादर हें आजून पासून उघड जाल्लेलें ना. जर हो रियान शेख म्हणटा जायत जाल्यार तेणी प्रेसाच्या समोर येवचो, दादागिरी ती नसती करिनासतना समोर येवचो आनी हेजेर उत्तर दिवचें. बेश्टोच लिपोन रावलो, फाटल्यान फुडल्यान खंय तरी कोण तरी सांगता म्हणून आयकलें जायत जाल्यार ह्यो सगळ्यो चुकीच्यो गोश्टी. सांबाळपाची गरज आसा. बाबाचें नांव घाण करचें न्ही, बेश्टो बाबाक भितून ओडचो न्ही, आनी प्रकरण वाळपयचें पिड्यार करचें न्ही, अशें म्हाजें म्हणणें. पण बाबाच्या गांवांत ही सगळी बेकायदेशीर प्रकरणां चलता, तर बाबा हितून इनवॉल्ड कित्याक जायना? हेजेर तुमचें कितें म्हणणें आहा? आजून जी लेडीज आहा हिका जस्टीस मेळना आनी बाबा आजून कित्याक ओगी रावला, हेजेर तुमी कितें म्हणटा? आतां कांयश्यो गोश्टी तेंच्या कानार पडटा त्या पद्दती प्रमाणे कामां जाता. तुम्ही म्हणटा बाबा कोण तरी रॉंग इन्फॉर्मेशन दिता अशी? हय, म्हणजे खंय तरी रॉंग इन्फॉर्मेशन खंय तरी तेंच्या फुड्यान पावता. ती खंयच्याय डिपार्टमेंटाच्या थ्रू आसूं अथवा पंचायतीच्या थ्रू आसूं, अशें खंय तरी रॉंग मेसेज किंवा मिसगायड केलो गेलो वता, अशें खंय तरी हें दिसती पडटा. बरें, ओके, थँक्यू. कितें सांगपाचें दिसता? आमच्या पयलीं व्हिडियोन हांवें म्हटलेलें आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट केलेलो म्हाका जस्टीस मेळपाक जाय म्हणून. आतां हांव मागता आमच्या गोंयच्या सगळ्या जनते कडेन म्हाका जस्टीस मेळपाक तेंच्यांनी हेल्प करचो. ओके.